आरती गौंड 19 वर्साचें भुरगें बेतींतलें जे पणजेंतलें एक झाड पडून तें एक्सपायर्ड जालें ताज्या फॅमिलीच्या प्रती हांव कॉन्डोलन्स व्यक्त करतां आनी ताज्या खातीर आमच्या रिलीफ हितूंतल्यान 2 लाख रुपया आमी एक्स ग्रेशिया एमावंट कॉम्पेन्सेशन म्हणून दिवपाचें तें जाहीरय करता. स्पीकर सर, दुसरें क्लॅरिफिकेशन म्हाका एक मुद्दामून दिवपाक जाय आशिल्लें. काही पेपर ज्यो बातम्यो व्हेरीफाय करिनासतरी हाडटा म्हण हावजातल्या मेंबरांनी ते पयलीं व्हेरीफाय करचें, कारण हांवें थोडोसो रिसर्च केलो आनी थोड्या जाणांक कामाक लायलें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक. ताज्या उपरांत मुद्दामून म्हणजे 45 दीस आपले मिनिस्टरूय तेजेर पटकन उलयलो कितें म्हणून तेजेर एक्शन घेता हें घेता. सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें स्पीकर सर, कारण एकूच मिनीट, सगळें केल्या उपरांत कळ्ळें की फॉरेस्टांतल्यान जी लँड वता आनी थंयसर वचपा खातीर ताज्या पयलीं आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसायान स्वता पयशे भरुनूय तेणी तेज्या घराक लायट दिल्ली आनी तेज्या उपरांत तेणी दुसरे कडेन खंय तरी वचून घर बांदलें आनी तेज्या घरांत फक्त ती लायट येताली वयताली. ताज्या पयलीं तो हें सांगपाक चुकलो की ताका खरें म्हणजे आमचो मिनिस्टर निलेश काब्राल आसतना ताका फायन सुद्दां जी असली पळय न्हू ती फायन ताका सोडल्या ताज्या पयलीं. तें बी तेणी सांगून खरें म्हणजे ताका लाखांनी रुपया फायनूय पडटाली. त्या ती काही पेपरवाले हे हाडटा पळय न्ही तेजेर क्लॅरिफिकेशन तेंच्या गांवांतल्या लोकांनी हे तें दिलां. म्हणजे खंय गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीत वयतले अशें बांदतले मागीर लायट ना म्हणटले तें जावचें ना. त्या खातीर आमी हाडच्या पयलीं म्हाजें कांयच म्हणणें ना, विशय हाडचे, बट तेजे आहा पळय न्ही आतां कशें जाला एक विशय येता आनी आपल्याक रोखडी लायट मेळटा म्हटल्या उपरांत कोणूय ते विशय जे आहा पळय न्ही खंयच्या तरी पेपराक धरून पेपराक काडपाक लागलेले आहा. ताज्या खातीर तेजेर क्लॅरिफाय करची. आमी झाडाच्या बाबतींत आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सगळ्यांक इंस्ट्रक्ट कितले 4 lakhs रुपीज ते ओके 4 lakhs रुपीज ताका दिवपाचें ठरयल्या. एक मिनीट ओके ना तूं मागीर घे, तूं मागीर स्पीकर सर मागीर घे, हांव म्हाजें कंप्लीट करता. म्हाजें कांयच म्हणणें ना. आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी हांवें इंस्ट्रक्शनूय दिल्या की अशा पद्दतीची झाडां जी आहा पळय न्ही सगळ्याक ही झाडां आमी सर्वे करून ती जाता तितके बेगीन तांकां कट करपाकूय लायल्या.